एक्सिडेंट जाल्लो आसा वायट दिसता कित्याक कितलेशे लोकांक आज हें जाला लॉस जाला फायनान्शियल लॉस जाला सगळे आपले सामान बी सगळे लासून गोबर जाल्लो आसा कसली परिस्थितीन ते रावताले आनीक हे तांचे जे कंडिशन आसले ते कोणाक खबर नाशिल्लें आसना कितलेशे व्हडले लिडरांक येवन वतात पूण तांकां जे भाशेन हें जाय आशिल्लें सपोर्ट जाय आशिल्लो तो मेळूना आज कितें जाता पळय ही बिल्डिंगूय पळय सगळ्या व्हेरी प्रिकेरियस कंडिशनान आसा आनी त्यो सांगपा म्हळ्यार इतली आसून म्युन्सिपालिटीच्या लेवलार जावं ऑर इवन कलेक्टरेट लेवलार ताजेर एक्शन जावना तांकां खंय तरी रिहॅबिलिटेशन करचें ऑर रिडेव्हलपमेंट करपाचें कितें तरी एक हें सोल्युशन काडपाक जाय आसलें आतां उज लागलो हे सगळे लोक आतां बेगड जाले तांकां आतां घर ना ठिकाण कितें ताजे मुखार कितें खंय घालतले तांकां हें आतां सरकारान चोवपा जाय आनी तांकां खंय तरी आतां टेम्पररी जाल्यार टेम्पररी शिफ्टिंग करून तांकां एक तेंचे घर बसपा सारकें हें करपा जाय कित्याक भुरगीं आसा कितलीं फॅमिलींतलीं भुरगीं आसा ल्हान ल्हान ती सगळीं वाऱ्यार पडला आतां घर ना जावन सो गव्हर्मेंटान हाजेर तांकां मातशें पुनर्वसन कितें करून रावपा दिवपा जाय आनी एक परमनंट शेल्टर तांकां प्रोवायड करपा जाय हो आमचो डिमांड आसा कित्याक एवरी टायम तांकां फक्त आश्वासना शिवाय आनी कांयच मेळना इतलीं वर्सां जालीं आमी पळयता तसलेच कंडिशनान बाबडे रावताले सो हांव मागता की गव्हर्मेंटान तांकां बरे भाशेन रिहॅबिलिटेशन करचें आनी आतां पळयता इमिजिएट एक शेल्टर दिवचो कितले फॅमिली असले भितर 75 सुमार हांव जाणटे 78 फॅमिलीज 78 फॅमिली 78 सुमार फॅमिलीज आसा कळ्ळां आनी दाऊद चावल म्हणटा फक्त एकूच एक हें आसलें कित्याक तो फक्त वोटाचें इम्पॉर्टन्स पळयताले ओन्ली फॉर वोट इम्पॉर्टन्स इतलेंच दिसती पडटालें पूण तांकां कितें बेनिफीट दिवपा सारकें केन्नाच पावल आमी पळोवना आतां पूण जेन्ना आतां तांकां कितले त्रास जाल्ले त्या टायमार पूण गव्हर्मेंटान चिंतचें आनी तांकां कितें तरी प्रोवायड करचें शेल्टर सद्या टेम्पररी आतां आनी फायनली एक परमनंट तांकां हें दिवचें शेल्टर दिवचो हें आमचो डिमांड आसा. येस, थँक्यू.